हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स. आज आमी आनी एक गोवन आमगे गोंयकारांगे रेसिपी करुया. सुंगटां आमगे येयली, सुंगटां काळडीन वो प्रॉन काळडीन म्हणटाय आमकां. सो ती करपा आमकां सुंगट जाय म्हणटू वो प्रॉन जाय म्हणटू आमकां ते भाशेन आमकां हें सांबार जाय म्हणटू आमकां कोरिएंडर सीड, क्युमीन व जिरें, पेपर व मिरी जाय आमकां, टोमाट जाय आमकां आलें, जिंजर, लसूण, गार्लीक आनी आमकां ग्रीन चिली जाय. ते भाशेन आमकां पियाव जाय म्हणटू हांवें आमसाणी हेंचो ऑलरेडी ते ज्यूस हो पाल्प करूंक आयला म्हणून वॉर्म वॉटर आहा हें. ते भाशेन आमकां विनाग्र जाय, ओटी पीठ जाय आमकां आनी आमकां कोकोनट मिल्क वो आमकां खोबऱ्याचें दूद जाय. गोंय आहल्यार कितें कोताय, फ्रेश नाल्ल घेताय आमी, खोबरें घेताय आनी आमी कोथमीर वो कोरिएंडर वो सांबार हें जिरें आनी मिरी घेवन आमी तेजो रोस काडटाय. 2 पाटी 3 पाटी आमी दाट पातळ रोस काडटाय. तुका ती फेसिलिटी ना जाल्यार धोब्या तें रेडीमेड पॅकेट येता कोकोनट मिल्क येता तें घे आनी एक जिरें हें सांबार वो कोरिएंडर मिरें आनी ओटी पिठो तुज्यानी तो एक आंटू आता. सो तुगे एक तो ज्यूस तुगे तो मिल्क ज्यूस ऑलरेडी जालो. ओके. आनी हांव सेपरेट हें आलें आनी गार्लीकूय सेपरेट हांव हाडटलो. ओके. सो ते पयलीं आमी आतां मॅरिनेट करपाक आमी आतां विनाग्र, ओटी पिठो आनी मीठ जाय म्हणटा आमकां तेल जाय. सो हांव मीठ लायतलो, ओटी पिठो आनी विनाग्र घालून आमी आतां मॅरिनेट करून दवरया 15 ते 20 मिनटां. ओके. हांव आतां मीठ सॉल्ट घालता, येतो ओटी पीठ घालता आनी हांव आतां विनाग्र घालता. आनी आतां बरे भाशेन मिक्स करता. मिक्स करुया आनी आमी आतां दवरया 15 ते 20 मिनटां. ओके. आतां हेचो तो रोस केला हांवें नाल्ला दूद घालून आनी ती मिरयां जिरें आनी कोथमीर घालून आनी तो रोस ग्रायंड करून आतां ब्लेंडरा रोस केला. ओके. आतां हांव गार्लीक आनी लसूण आनी आलें हांव आतां सेपरेट हाडटा. ओके. आतां मुगे हें पॅन ऑलरेडी गरम जाला, हांव आतां तितून तेल घालता आनी हांव आतां बारीक चॉप करून पियाव घाल. मातशें ब्रावन जावचें. आतां पियाव बरो हळडीकरा जाला. हांव आतां बारीक टोमॅटो घालता. ओके. आनी बरें मिक्स करून हांव मातशें भाजया आमी आतां हांव गार्लीक आनी जिंजरा पेस्ट घालता. ओके. आनी बरो मिक्स कर. मातशें भाजया आतां भाजला. हांव आतां हो तो रोस मिल्क ग्रायंड केला तो हांवें घालता, तो दूद तो ज्यूस घालता. ओके. सगळें घाल आनी एक हरको दिता तेका. आतां एक हरको येयला आतां कडेक. हांव आतां ही सगळीं प्रॉन घालता. ओके. हो सूट घालता आनी बरी मेळय. तुगे हें काळडीन कितू तुका दाट जाय पातळ जाय तें चोय. ओके. आनी हांव आतां एक हरकत काडया. आतां हरकत एक येयला तेका आनी हांव आतां हें तांबऱ्यांनी आमसाणी उदक घालता. ओके. आनी बरें मिक्स कर. चड आंबट करूंक वचनाका, जाय तितलें घालूंक पडलें. ओके. मीठ बी कितें जालें आतां घालया, बोटना तें सगळें घालया.
तो तीक ना म्हणरी ही मिरसांग घाता बरी अशें करून ताका मद गाय कर स्लीट कर ती आनी व्हरपा देव द्या आतां मुगे हें जाली हांवें 2 पाट चोयलें तें हें आमगे काळडीन जालें आतां सुंगटांचें हांव आतां सोपरां काडा सो हांव समजोता हे भाशेन तुमी आमगे गोंयचें सुंगटांचें काळडीन पुरण काळडीन कोण हातलें मू समजोता आनी ही काळडीन आमगे चडशें शिताचेर वयता आनी तेच्यान कित्याचेर करून खावपा जाता पूण चडशें शीत आनी हांव आतां उमेदीच गोंयचें आज काळडीन केलो मू हांवें आमगे हांव आनी आमगे बायल म्हणटा ही आमगे वायन माताय म्हणटा सो उमेदान तुमी तुमगे लायफ एन्जॉय करात चडान चड देव बरें करूं.